जशें मुदिसान अरण्यान सर्व उबारलो तशेंच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय ताचेर विस्वास ठेवतल्या समेस्तांक सासनाचें जिवीत मेळच्याक देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक मोपून दिलो ताचेर विस्वास ठेवता त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक पूण तांकां सासनाचें जिवीत मेळच्याक कित्याक देवान पुताक संवसारान धाडला संवसाराचेर खास्तीचें फरमण मारूंक न्हय पूण ताचे वरवीं संवसाराचें तारण जावच्याक विभा भयणांनो आयज प्राचीत काळाचो चवथो आयतार लेतारे संडे म्हणल्यार खुशालकायेचो आयतार आनी कसली खुशालकाय ह्या क्वारेजमान की देव आमचो मोग कोत्ता देव आमची काकूत कोत्ता आमी केद्दी व्हडली पातकी जावनूय देव स्वर्गार पावन संवसारान येता आमच्या खातीर खोस सोंसता खुर्सार मोत्ता फकत आमच्या मोगा पासत आनी ह्या पासत बापणांनो आमी सदांच जेजूक देवाक उपकारी जावंक जाय संवसारान सगळ्यांनी आमकां सांडली जाल्या पासून देव आमकां सांडिना तो आमचो सदांच मोग कोत्ता आमकां तो पक्की वळखता ताचेर विस्वास ठेवता तांकां सासनाचे जिवीत मेळटा बाबड्यानो हो पातखाचो खुरीस आमकां चापता तेन्ना देवाचेर खुर्साचेर नदर मारुया तातूंतल्यान आमकां तारण मेळटा.